नमस्कार, हांव हसन शेख. परत एकदा आम्ही कारापूर सरवण ह्या गांवांत येयला आमचे गांवांचे लोकां खातीर सरवणकारां खातीर. तुम्ही पळोवंक शकता हांगा हे बारीक बारीक जे आमचे भुरगे आसा हेंचो फ्युचर, हे आमचे फ्युचर आसा फुडें, आनी हेंचे फ्युचराक लागून आयज आमी हांगा सगळे जाण जमा आसा. हे जे बायलां हांगा बसला आयजचे टायमाक हे बायलां आमचे फ्रीडम फायटर्स म्हणटा पळय, ते बायलां आमची हांगातली. तशीच गोंयांत जितले हांगासर जे प्रोजेक्ट हांगा येयला आनी ताका लागून जितले आमचे गोंयकार उबे रावला, हे प्रोटेस्ट केला, ते सगळे आमचे फ्रीडम फायटर आयजचे. आदले आमचे हाजे पयल्याच्या टायमाक जेन्ना पोर्चुगेजाक मारून हांगाच्यान धांवडयल्ले, ते जे आमचे ते टायमाचे जे आमचे फ्रीडम फायटर आशिल्ले, आयजच्या टायमाचे हे आमचे बायलां आनी आमचे दादले हांगा आसा ते फ्रीडम फायटरां. आयज हेंचे वांगडा आमी रावन आमी बी एक फ्रीडम फायटरा भाशेन झगडूंक जाय. तेन्ना पोर्चुगेजाक धांवडयल्लो, आतां आमकां दिल्लीकारांक धांवडोंक जाय हांगाच्यान. ताका लागून हांगा आमी जमा आसा. आयज आमी आमच्या फ्युचरान हेंच्यांनी आमच्या बायलांनी व्हडल्यांनी आपलो फ्युचर पयले. फाल्यांचो तो फ्युचर आसलो. हे जे म्हणजे आमचे भुरगे हे आमकां खंय तरी क्वेश्चन करतले, तेन्ना तुमच्या पयल्यांनी पोर्चुगेजाक मारून धांवडयल्ले, तुमी दिल्लीकारांक कित्याक मारून हांगाच्यान धांवडोंक ना? आमची जमीन तांकां कित्याक तेंच्या हातीन दिली? म्हणून हे भुरगे फाल्यां आमकां क्वेश्चन करतले. सो ताका लागून आमी आयज सगळे जाण हांगा जमा जाला हे दिल्लीकारांक हांगाच्यान धांवडोवपाक लागून. तशेंच हांव सांगूंक सोदता तांचे सगळे बिचोलकार, सरवणकार, सांखळेकार आनी तशेंच सगळे गोंयकार आनी जितले एक्टिविस्ट आमचे गोंयाचे आनी जितले लिडर्स आसा, राखणदार आसा, तशेंच पॉलिटिशियन्स आसा, येता ते संडे 10:30 आमी हांगा एक 1 वीक कंप्लीट प्रोटेस्ट केल्लो आहा. सगळ्यांनी हांगा येवन 10:30 आनी तसोच आमचे सरवणाक आजादी दिवपाक, सरवणकारांच्या लोकांक